हरे कृष्णा. तर आयचे आम्ही फुडली कथा कंटिन्यू करूया. तर आयचं सुमार आम्ही 6 दीस जाल्या श्री चैतन्य चरितामृत खास करून आणि चैतन्य भागवत हितूंतली दोनूय कडली कथा चालू आसा. आणि आम्ही चैतन्य महाप्रभू संन्यास लिला घेता आणि कसे संन्यास घेऊन ते वृंदावन वचपाक तयार जाता थंय मेरेन काल पावलेलो. तर थंय पावन तांकां नित्यानंद प्रभूचे कृपेन जे वृंदावन वचपाक जाय आसले तेजी वाट चुकून ते शांतीपुराक पावता. आणि आता आम्ही शांतीपुराक पावन कितें जाता तेचे फुडें उलयतले. अशें म्हणटा की चैतन्य महाप्रभूचे खास करून निकटचे पार्षद असले जसे नित्यानंद प्रभू अद्वैत आचार्य तांकां कळटालें चैतन्य महाप्रभूच्या मनान कितें आसा म्हणून. केन्ना केन्ना आमी उलयता एक म्हटल्यार आमच्या मनान दुसरें आसता, म्हटल्यार आमचे कोण लागीं आसता तांकां सारकें खबर आसता की मनान कितें आसा तें. नित्यानंद प्रभू खबर आसलें की जरी ते वृंदावन वचूंक सोदता चैतन्य महाप्रभू पूण आतां योग्य वेळ येवंक ना. आनी तेजें आनी एक दुसरें कारण आसलें नित्यानंद प्रभू ताका वृंदावन व्हरूंक सोदिनासलो. ती म्हणजे तेची आई सची माता जी आशिल्ली तिका त्रास जाताले आसले. तर आमी पळोवया. तर जेन्ना चैतन्य महाप्रभू येता आनी काल आमी पळयलां ते यमुना चित्ता ते गंगा पळोवन आनी चित्तान व्हडल्या व्हडल्यान यमुने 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 म्हणटा आनी यमुनाचे मंत्र सगळे म्हणटा. सगळे नदी आसता तेंचे स्तुती करपाचे मंत्र आसता. तर मागीर कळोन येता ताका की यमुना न्हू म्हणून. आनी कित्याक अद्वैताचार्याक पळयता तर अद्वैताचार्य सांगता तुमी ही यमुनाच म्हणून, कित्याक प्रयागसून फुडें वयता की पश्चिम भागान आसा ती यमुना आसा आनी हितून इश्टाची आसा ती गंगा आसा म्हणून. तर तूं सारकी आसा यमुने आनी तूं मंत्र म्हटल्यार चुकीचें न्हू म्हणटा, ही यमुनाच आसा म्हणटा. अद्वैत आचार्य आमी मागीर ताका आपल्या घरा कडेन आपयता प्रसारा खातीर. तर हांगर आमी रावलेले. तर अशें म्हणटा अद्वैत आचार्याची जी बायल जी सीता ठाकुराणी आसली तिणी इतलें व्यंजन केल्लें कोण चिंतूं शकना. वृंदावनदास ठाकूर आनी सगळे आचार्य सदांच सांगता जेन्ना आमी चैतन्य चरितामृत चैतन्य लिला वाचता खास करून आयकता तेन्ना आमची लॉजीक बंद करपाक जाय. अशें कशें जावं शकता कित्याक ते दिव्य आसा. आमकां कळोंक जाय अद्वैत आचार्य कोण आसा. अद्वैत आचार्य स्वता महाविष्णू आसा आनी सदाशिवचे अवतार आसा. ते सादारण न्हू. तेची बायल सीता ठाकुराणी सरी आसा तिका आमी सादारण मानपाक जायना. तर अशें म्हणटा तेंच्यांनी जे प्रसाद केल्लो व्हडले व्हडले दोंगर प्रसाद करून थेयल्लेले आनी तेंचे जेन्ना घरा आपयता तर तेंच्यांनी 3 बसपा खातीर जागे थेयल्लेले. एक तेंच्यांनी जितलो चैतन्य महाप्रभू बसतलो, एक नित्यानंद प्रभू बसतलो आनी तिसरो भगवान विष्णू खातीर थेयल्लो. तांकां सारकें खबर आसलें की चैतन्य महाप्रभू कोण काय म्हणून. आनी चैतन्य महाप्रभू चिंततालो की हे 3 स्थान आहा ते आनीक कोणाक दिसता. म्हाका दिसता अद्वैताचार्य बसतलो आनी आमी बसतले अशें कितें. नित्यानंद प्रभू म्हणपाक लागलो की आमी 3 दीस आसा तर 3 दिसांसून आमी फक्त 3 फावटी खाल्ला. म्हणजे ते पयलींच्या काळान जेन्ना ते संन्यास घेतलो की चलोन येयल्लेले आनी सुमार 3 दीस ते धांवात किर्तन करीत येयल्लेले तर कांय खावंक नासलें तेंच्यांनी. आनी नित्यानंद प्रभू खूब भूक लागलेली. आनी जेन्ना अद्वैताचार्य प्रसाद वाडपाक लागता तेणी पयलींच एक ढेर मारून थेयल्लो. म्हणजे इतले रायस इतल्यो भाजयो सगल्यो पयलींच. आनी हांव एक आचार्याचे आमचे एक भक्ताचें प्रवचन आहे की आमी चिंतूं शकना जे जितले आयटम केल्ले तेंचे म्हणटा 450 तरेच्यो भाजयो आशिल्ल्यो. आतां आमी घरा रांदता कितल्यो रांदूं शकता आमी. रांदून 2 भाजी सदया करपाक आमकां जायना. केन्ना केन्ना आमी 56 भोगां करता वर्सान एकदां तेन्ना आमकां खबर आसा शेळो घाम सुट्टा. आमी 15 भक्तांक सांगता तूं हे हाड ते हाड थोडे थोडे आयटम करया म्हणून. आनी 56 भोगां करपाक आमकां इतले त्रास जाता. सीता ठाकुराणीन 450 चड इतले फक्त भाजयो आसल्यो. तेच्या शिवाय कितलेच तरेचे शीत आशिल्ले, कितलेच तरेचे दाळ आशिल्ल्यो. तर अशें खूब व्यंजन केल्लेले. आनी चैतन्य महाप्रभू जेन्ना पळयता की इतले सुंदर तरेचे प्रसाद केल्लेले आसा, भोगा केल्ल्या भगवान विष्णू अर्पण करपा खातीर चैतन्य महाप्रभू खूश जाता. तर चैतन्य महाप्रभू त्या खातीर खूश जायना की इतले आयटम म्हाज्या खातीर केला. चैतन्य महाप्रभू ह्या खातीर खूश जाता की एक ग्रहस्थ अद्वैत आचार्य आनी तेची बायल आपल्या देवा खातीर आपल्या घरान कितले भोग अर्पण करता देवा खातीर. तर ते पळोवन तो खूब संतुश्ट जाता. आनी अशें म्हणटा की अशें जर कोण म्हणजे ह्या स्थितीन जाल्यार ह्या प्रमाणे जर आपणाक कोण घरान ग्रहस्थ आसा ते देवाक अर्पण करीत तांकां शुद्ध कृष्ण प्रेम नाल्यार तांकां भक्ती सहज प्राप्त जातली. कित्याक इतले ऐश्वर्यान जर कोण देवाची भक्ती करीत देवाची सेवा करीत जाल्यार खंयचो देव आसतलो ताका पावचो ना तो. कित्याक जे ग्रहस्थ तांकां खबर आसतले सादारण 4 ते 6 5 आयटम सगळे करपाक आमकां नाका जाता केन्ना केन्ना. इवन आमी अशें ना की सद्दां इतले आयटम करता. टेम्पलान सगळे मंदिरान इस्कॉलान स्टँडर्ड आहा की दनपारचे 25 आयटम तरी आसता. आनी थोडो जगन्नाथ आहा थंय 56 भोगां आसता डेली आसता.
तर ते भक्तांक खबर आहा आनी एकट्या कडेन जायना, ते खूब भक्त 15-20 जाण मेळोन करतात ते. आनी सीता ठाकुरान इतले केल्ले, त्या खातीर चैतन्य महाप्रभू म्हणटा कोण जर अशी भक्ती करीत, अशी देवाची पुजा करीत, सहज ताका कृष्णाची कृपा प्राप्त जातली. तर तेंचे जाले पयले चैतन्य महाप्रभू म्हणू लागलो आपूण प्रसाद घेतलो म्हटल्यार आपूण सगळे थोडे थोडे घेतलो म्हणून इल्ले इल्ले. आनी अद्वैताचार्य कितें करतालो, पयलींच वाडून थेयल्लेले आनी इल्लेशे चैतन्य महाप्रभून खाल्ले ते सोमतेच ते परत भरतालो. समजा वाटेंतली भाजी खाल्ली ती भाजी परत भरतालो, इल्ले शीत खाल्ले ते शीत परत भरतालो, परत दितालो. आनी म्हणजे इल्ले सरे खावंक दिना. चैतन्य महाप्रभू म्हणपाक लागले एक कितें करता काय म्हणून, आपणाक खावंक तरी दी आनी आपूण इतले आयटम कशे खावं शकता म्हणून. तेन्ना अद्वैताचे रागार जाता, तूं म्हाका सांगू नाका म्हणटा, आपूण तूं कोण तो खबर आसा. तर जगन्नाथपुरी बसोन तूं म्हणटा सद्दां 56 भोग खाता आनी कितले एक फावटी न्हू दिसाचे आख्खो दीसभर थंयचो भोगा लागता, ते सगळे खायत आसता म्हणटा. हे थोडेशे आपूण वाडटा ते नाका नाका म्हणटा, ओग्गी बसून खा म्हण सांगता. चैतन्य महाप्रभू भायरसून एक तरी दाखयतालो की ते एक संन्यास घेतलेलो आनी संन्यासी इतले खावंक खावना. म्हटल्यार दुसरे तरेन अद्वैताचे खबर आसलो की हो बेश्टो संन्यासी न्हू, हो स्वता भगवंत आसा म्हणून. आनी तो 56 भोगां खाता आनी अशें हांव ते जगन्नाथपुरी इतले भोग अर्पण करता की जगन्नाथाची बोटां आसता न्हू, हातीची बोटां ती ओलीत आसता, केन्ना सुकाना. म्हणजे ताका एक खाल्ले दुसरे कितें अर्पण करता, म्हणजे ताका सुकपाकूच दिना. आमी सद्या जेन्ना जेयता प्रसाद घेता तर हात सुकोवंक दिवंक जायना म्हणटा, सोमतो धुवपाक जाय. तसो जगन्नाथाचो हात केन्ना सुकाना, कित्याक ताका भोगां अर्पण करीत रावता, दीसभर भोगां अर्पण करता ताका. आनी 56 भोगां ते भितर हाडपाक आनी भायर काडपाक ताका 2-3 वरां लागता. जर तुमी पयशी जगन्नाथपुरी ते व्हडले व्हडले पांडा मटके घेवन येता, ते भितर व्हरपाक सुमार 1.5-2 वरां लागता. भोगां अर्पण करपाक 56 भोगान व्हडले व्हडले मटके आसता, ते काडपाकूय आनी 1.5 वरां लागता. तर ते घालपाक काडपाक खूब टायम लागता. तसो जगन्नाथ खायत आसता. तर चैतन्य महाप्रभू म्हणटा आपणाक कमी दी म्हटल्यार अद्वैताचार्य म्हणटालो कमी कितें काय म्हणटा, तूं खायत राव. तर ही सुंदर लिला जाल्ली. तेन्ना सायडीक नित्यानंद प्रभू आहा म्हणटालो ताका दिवं नाका, आपणाक दी म्हणटालो. आपूण म्हणटालो 3 दीस हांगर भुको आसा आनी तूं जें वाडलां तें म्हणटा आपले अर्दे पोट सरे भरोंक ना म्हणटा. आनी अद्वैताचार्याचे खूब वाडलेले, अशें वाडलेले की 15 ते 20 जाण खावं शकता इतलो प्रसाद दिल्लो. आनी तरी तो नित्यानंद प्रभूक पावनासलो, तो म्हणटा आपले अर्दे पोट सरे भरोंक ना. हांगा नित्यानंद प्रभू आमी समजूंक जाय, स्वता बलराम आसा आनी तेंचो आनी अद्वैताचार्या सुंदर लिला चालू आशिल्ली. मदींच म्हणपाक लागले अद्वैताचार्य म्हणू लागले, तूं म्हणटालो एक अवधूत म्हणटालो, एक भोंवपी संन्यासी, तूं इतले इतले खावपाक जायना म्हणलं, तूं थोडे खा म्हणटालो. आनी हांव एक ग्रहस्थ आहा म्हणटालो, ग्रहस्थ कितें दिता न्हू ते खावपाक जाय मुखाटांनी, बेश्टे व्हडले व्हडले मागपाक जायना म्हणून. आनी आपूण एक गरीब ब्राह्मण म्हणून आपणा कडेन इतले दिवपाक ना म्हणटालो. आनी नित्यानंद प्रभू म्हणटालो ना ना, तुवें आपणाक आपयला जेवणाक, हांव तुमगेर येवंक ना, तूं आपयला आतां आपणाक जाय तें दी म्हणटा. तर अशी तेंची सुंदर लिला चालू आशिल्ली. आनी मदींच नित्यानंद प्रभू केन्ना केन्ना रागान येतालो. तर मदींच म्हणटालो हे आपले पोट भरचें ना, थंयसले शीत आसले ते काडटा हातीन आनी म्हणटा हे कितें काय म्हणून, हे वाडला ते आपल्या पोटाक पावा सरी येना आनी तूं म्हणटा की आपणाक दिवचो ना. धरता आनी शीत जमनीर मारता तिडकीन आनी ते शीत आसता ते अशें उसाळोन अद्वैताचार्याच्या पांयांक लागता आनी अद्वैताचार्य थंयसर नाचपाक लागता, व्हडले व्हडले नाचता. तर हे कोणाक कळत ना, कितें चल्लां तेंच कळनासलें. तर त्या खातीर म्हणटा जेन्ना भगवंत लिला करता, जर गुरू सांगिना तेंचे कितें तें आमकां कळचेंच ना. तर अद्वैताचार्य कित्याक खूश जाता, अद्वैताचार्य जेन्ना पांयांक प्रसाद लागता तर आमी चिंतपाक लागला प्रसाद पांयांक लागलो तो खूश जाता, तो दुसरे हितून खूश जातालो. कित्याक नित्यानंद प्रभूचो जो महाप्रसाद हा तेणी खाल्लेलो जो प्रसाद आसा तो जेन्ना अद्वैताचार्य लागता, तो म्हणटा हो स्वता भगवंताचो प्रसाद म्हाका लागला, तर ते खातीर खूश जाता. कित्याक नित्यानंद प्रभूचो महाप्रसाद आसता तो. तर ते भायर हरिदास ठाकूर आसता, ते हरिदास ठाकुराक म्हणटा भितर यो प्रसाद, तो म्हणटा ना ना आपूण येयन, आपूण भायरूच रावता. मुकुंद आसता, खुबशे भक्त आसता, ते म्हणटा भितर यो, कोणूय भितर येवंक सोदिना. तर अशी सुंदर लिला जाल्ली. तर समाचार सगळ्याक पसरलो की चैतन्य महाप्रभू वृंदावन वचोंक ना, तो शांतीपूर येयला म्हणून. तर जशें कळ्ळें सगळे धांवून येता. तर आमचे राधानाथ स्वामी महाराज म्हणटाले की पयलींच्या काळान व्हॉट्सॅप नासले, फोन नासले, सगळ्यांक कशें कळ्ळें काय म्हणटा. खास करून अद्वैताचार्याक कशें कळ्ळें की तो येवपाचो आसा म्हणून, शांतीपूर येवपाचें आसा म्हणून. नित्यानंद प्रभून काय फोन करूंक नासलो अद्वैताचार्य तूं राव म्हणून. अद्वैताचार्य थंयसर बोट घेवन येयल्लो आनी कपडे सगळे घेवन येयल्लो. कित्याक जेन्ना स्नान करतना न्हातलो आनी चैतन्य महाप्रभू दुसरे कपडे नासले, ते कपडे घेवन येयल्लो नेवे. तर ते सगळे कशें कळ्ळें आनी आतां भक्तांक ते समाचार प्राप्त जालो आनी ते सगळे धांवून येयले थंयसर. आनी इतलेंच न्हू, चैतन्य महाप्रभूचे आईक सगळें कळ्ळें, जी सची माता आसली ती सगळी धांवून धांवून येता. ती बंगालासून शांतीपूर येता आनी चैतन्य महाप्रभू कडेन विचार म्हणून सांगता की आतां चैतन्य महाप्रभू काय संन्यास घेतले कारणान आपूण आवय आसा, पूण तेच्या खातीर आपूण रांदूं शकता काय ना म्हणून.
तर तिका सरिया जरी ती आवय असली तिका संन्यासाचे नियम खबर असले. जेन्ना चैतन्य महाप्रभुन तिका सांगलें आपूण संन्यास घेतलो तिणी आडोवंक ना, कित्याक शास्त्र अशें म्हणटा की एका स्थितीन आमी केन्ना कोणाक आडोवंक खावना. आनी ती स्थिती म्हणजे जर कोण संन्यास नाजाल्यार कोण ब्रह्मचारी जावंक सोदता ते केन्ना आडोवंक खावना, कित्याक तो आपले जीवन सार्थक करपाच्या दिशेन वयता आनी ते आवय बापूय नाजाल्यार गुरूचें सरिया कर्तव्य आसता. एक व्यक्तीन आवय बापूय जावंक खावना जर तो भुरग्यांक देवाचो भक्त करूं शकना जाल्यार एक व्यक्तीन गुरू सरिया जावंक खावना जर तो आपले शिश्य आहा ताका देवाच्या भक्तीन लावंक शकना. त्या खातीर चतुर्कुमार सरिया जेन्ना ब्रह्मा कडेन वयता आनी ते म्हणटा आपूण लगीन जावचें ना, तर ब्रह्मा तांकां आडयना एक तरेन. त्या खातीर व्हडले व्हडले इवन भीष्म पितामह जेन्ना वाव घेता की आपूण आजीवन ब्रह्मचारी रावतलो, तर तो गुरूची अवज्ञा करता. परशुराम सांगतालो ताका लगीन जा म्हणून, ती व्हडली स्टोरी आहा महाभारतान. म्हणल्यार तो आयकना गुरूचे, कित्याक एके स्थितीन जर कोण संन्यास नाजाल्यार ब्रह्मचारी जाता जाल्यार गुरूची अवज्ञा सरिया करूं शकता आनी ताका पाप लागचें ना. कित्याक सगळ्यांक व्हडली गुरूची सेवा जातली म्हणजे आपूण भक्त जालो म्हणून. जर आमकां खरीच गुरूची सेवा करपाक जाय जाल्यार आमी शुद्ध भक्त जावपाचो प्रयत्न करपाक जाय गुरूच्या आशिर्वादान, तेन्ना खरी भक्ती जातली. तर जेन्ना सचीमाताक कळ्ळें, सचीमाता म्हणपाक लागली की आतां हो काय म्हाजे कडल्यान खातलो काय विचार म्हणून, कित्याक आतां ऑलरेडी तो संन्यासी आसा. आनी म्हणपाक लागलो की बाकीचे भक्त आहा तांकां चैतन्य महाप्रभू ज्या जाग्यार वयतलो भोंवतलो मागीर फुडें थंय तांकां ते रांदूंक शकता. म्हटल्यार आपूण तर नवद्वीपान आसतलें, म्हाका काय आनी रांदपाची संदी प्राप्त जावची ना. तर जितले दीस चैतन्य महाप्रभू शांतीपुरान आसा, सची माता म्हणपाक लागली आपूण रांदता चैतन्य महाप्रभू खातीर आनी सगळ्या भक्तां खातीर. आनी चैतन्य महाप्रभू जेन्ना विचारता चैतन्य महाप्रभू खूब खूश जाता आनी परमिशन दिता, रांद म्हणटा काय प्रॉब्लम ना. आनी सद्दां अद्वैताचार्याच्या भवनान, थंयच्या अद्वैताचार्याच्या शांतीपुरान थंय गांवान सद्दां कीर्तन आसतालें. आनी हें कीर्तन अशें आसता कित्याक थोडी वस्तू आमी कित्याक नेवे नेवे लोक आसतना सांगिना एक तरेन, कित्याक चैतन्य महाप्रभूचे जे भाव प्रकाश करताले की कोण पयले फावट आयकता ते समजूच शकचो ना. चैतन्य महाप्रभू केन्ना नासतना ताचे हात लांब जाताले, केन्ना केन्ना हात कमी जातालो, अशें आयकले थोडी वस्तू. दुखाची व्हाळ सुरू जाताले. तर अशें आमी सगळ्या लोकांक सांगलें तर तांकां पयलो विश्वास बसचो ना. आनी दुसरें म्हणजे जी तेंची प्रगती जावंक जाय ती दुर्गती जावंक शकता जर सारको विश्वासान आयकना जाल्यार. त्या खातीर आमी सगळी तेचे भाव प्रदर्शन सांगिना. म्हटल्यार बाकीचे जे तेचेर विश्वास आरामात बसूं शकता, जशें तेचे कांटो हातीचेर आंगाचेर कांटो उबो रावप, तेचे केंस उबे रावप, तेचे कंप येवप म्हणजे कापाप, ती अशें हेतून समजूं शकता आमी केन्ना केन्ना आमकां कांटो उबो जाता भयान म्हणून जाल्यार शॉक लागला कोणाक जाल्यार. चैतन्य महाप्रभू अशें दिव्य करताले की कलर तेचो नासतना बॉडीचो कलर चेंज जातालो. आतां आमी काय नासता नासता आमचो बॉडीचो कलर चेंज जावंक शकना. नासतना नासतना तेची हाडां डिसलोकेट जाताली, डिसलोकेट जावन येताले. आतां आमी केन्ना अशें पळोवंक नासलें हार्ट डिसलोकेट जाता. त्या खातीर अशें आमी समजूंक जाय चैतन्य महाप्रभू कोण स्वता कृष्ण आसा, राधाराणीच्या भावान आसा, स्वता राधा कृष्ण आसा ते. तर तेंच्यांनी जें प्रदर्शन केल्लें तें आमी इमिडिएटूय करूं शकना कोण तशें. आनी आमी अशें कोणाक विश्वास ना ताका सारकें सांगूंक शकना अशें, कित्याक तेणी अशें दिव्य प्रदर्शन केल्लें. सद्दां तांचें कीर्तन आसतालें आनी कीर्तन जेन्ना सुरू जावपाचो वेळ आसतालो सोंपपाचो वेळूच आसनासलो. जशें सांगलें चैतन्य महाप्रभू सर जेन्ना निमाय पंडीत आशिल्लो मायापूर म्हणजे नवद्वीपान रावताले, तेणी एक दीस सगळ्या भक्तांक आपयलें आनी सांगलें आपूण तुमची एक याचना करता म्हणून की आमी रातचे न्हिदता न्हू तेन्ना सर कीर्तन करया. तर दिवोटी असले ते रातचे न्हिदात नासले, मागीर सदां रातभर कीर्तन करता, सकाळी उठून फांतोडेर ते मंगल आरती करताले, मागीर दिसभर कीर्तन. तर पळोवंक गेल्यार तेंचो न्हिदपाचो शेड्यूलूच नासलो, न्हिदात नासले ते. तर अशें आमी जर करीत 2 दीस आमी तिसरे दिसान खाटीचेर पडटले आनी चवथे दीस अशें करीत रावल्यार आमकां हॉस्पिटलान व्हरचें पडटलें. म्हटल्यार ते भक्त इतले कीर्तन करताले, इतले देवाचें नामस्मरण करताले की तरी तांकां कांयच जायनासलें. एक तर ते स्वता साक्षात भगवंत आशिल्ले आनी दुसरें म्हणजे कीर्तनान इतलो रस आसा, इतलो आनंद आसा की कोणाक भूक सरिया लागना, प्यास सरिया लागची ना, अशें आसा ती शक्ती आसा. फक्त आमी हें सांगता तें लीन जावंक जाय भितर कीर्तनाक. तर परते अद्वैताचार्य तेचेर कीर्तन चालूच आशिल्लें. तर चैतन्य महाप्रभूची आई सांगता की तुमी एक काम करा, तुमी वृंदावन गेले न्हू जाल्यार तुमी परत आमकां तुजें आयकपाक गावचें ना म्हणून तुमी कितें करता तें वगैरे. आनी ती म्हणपाक लागली की वृंदावन आसा तो कृष्ण, तोच कृष्ण जगन्नाथपुरी आसा म्हणून जगन्नाथाच्या रुपान. तर तुमी एक काम करा, पुरी कित्याक वचो नाका म्हणून. आनी चैतन्य महाप्रभू याचना करता तुमी वृंदावन वचो नाका, तुमी जगन्नाथपुरी वचा म्हणटा. आनी पुरी म्हणटा ते आमी एक घरांतले 2 रूम खंय म्हणटा आनी घरान लागीं लागींच आसा. म्हणजे पुरीचे कोण तरी नवद्वीपाक लोक येतले तेन्ना ते म्हाका तुज्या बद्दल सांगतले. तर जेन्ना आवयची याचना आयकता, सची माता याचना करता, तर सोमती
चैतन्य महाप्रभू तयार जाता ते सांगता आपूण आतां कितें करतलो जगन्नाथपुरीत वयतलो म्हणटा आनी जगन्नाथपुरीसून आपूण थंयसर आपली लिला करतलो. आनी जर तुमकां थोडक्यान सांगता चैतन्य महाप्रभू 48 वर्सां ह्या भूतळीचेर आशिल्ले 48 इयर्स. तर भितरले पयलीं 24 वर्सां ताका आदी लिला म्हणटा. पयलीं 24 वर्सां जे संन्यास घेवच्या पयलींची 24 वर्सां आसतना चैतन्य महाप्रभू संन्यास घेतला आनी 24 ते फुडले 48 फुडलीं 24 वर्सां न्हू ताका शेष लिला म्हणटा. तर आदी आनी शेष म्हटल्यार शेष लिलान 2 भाग आसा. पयलो भाग म्हणजे मध्य लिला. मध्य लिला जी आसा ती 24 वर्सां ते 30 वर्सां मेरेन. तर 6 वर्सां चैतन्य महाप्रभू सगळ्याक भ्रमण करता. दक्षिण भारत वयता, वृंदावन वयता, सगळे सारके दक्षिण भारत ते परत वृंदावन परत जगन्नाथपुरी अशें सगळें भ्रमण जाल्लें ते 6 वर्सां जाता. आनी परत तो 6 वर्सां उपरांत 30 वर्सां आसतना परत जगन्नाथपुरी येता. आनी जगन्नाथपुरी तो निमाणी 18 वर्सां थंय आसलो. तर टोटल 48. तर निमाणी जी 18 वर्सां ताका अंत लिला म्हणटा. तर पयलीं 24 वर्सां आदी लिला, दुसरी 6 वर्सां 24 ते 30 ताका मध्य लिला आनी 30 ते 48 आसा ती अंत्य लिला. तर अशे 3 भाग आहा चैतन्य चरितामृतले. आनी 2 भागान पयशे आदी लिला संन्यासा पयलीं आनी दुसरो आहा तो शेष भाग म्हणटा. तर कन्फ्यूज जावपाचें ना. तर ही आतां जी लिला चालू आमची आसा ती मध्य लिला चालू आसा म्हणजे मदल्या भागांतली. चैतन्य महाप्रभू संन्यास घेतल्या उपरांत मध्य लिला सुरू जाता. चैतन्य महाप्रभू म्हणटा आतां आपूण वयतलो म्हणटा, जगन्नाथपुरी वयता म्हणटा. आनी जगन्नाथपुरी वयता आसतना वाटेर थंयच कित्याक तेणी संन्यास घेतलेलो तो तुमकां सांगलो केशव भारती कडल्यान संन्यास घेतलेलो. आनी केशव भारती जो आसा तो मायावादी संन्यासी आशिल्लो, एक दंडा घेवन भोंवपी. आनी आमी सगळे आहा ते वैष्णव. तो वैष्णव संन्यासी 3 दंडा घेता. 3 दंडा म्हणजे आमच्या मनानसून, आमचें वाचन, आमी कितें उलयतले, आमी कितें चिंततले आनी आमची काया, आमच्या शरिरानसून 3 हितून आमी देवाची सेवा करतले. कायेन मनसा वाचा आमी म्हणटा न्हू. कायांसून म्हणजे शरिरानसून, मनसा म्हणजे मनानसून, वाचा म्हणजे तोंडानसून आमी कितें उलयता शब्द, तितून आमी देवाची सेवा करतले. तर नित्यानंद प्रभू ताच्या वांगडा वचा आसलो जेन्ना जगन्नाथपुरी वचा. आनी चैतन्य महाप्रभू चलना आसले, ते धांवा आसले कीर्तन करीत करीत. आनी ताका जशें ते वृंदावना कडेन धांवा आसले चैतन्य म्हणजे कृष्णाचे चिंतून, तशेंच जगन्नाथाचे चिंतून ते जगन्नाथपुरी धांवपाक लागले व्हडले हात हे करून. आनी नित्यानंद प्रभू ताच्या फाटल्यान धांवतालो. तर एका स्थानार पावता भुवनेश्वरा, थंयसर लागीत थंयसर स्थानार पावता. भुवनेश्वर आमी जाणा की ही लिला व्हडली आसा. जेन्ना भगवान शिवजी सरया त्याचे एक भक्त आशिल्ले, तांणी ताका आशिर्वाद दिल्लो. ही कृष्ण लिलान येता एक्चुली की भगवान शिवजीची आनी कृष्णाची झगडी जाता थंयसर. आनी शिवजीक मागीर थंयसर स्थान दिता, म्हणजे जगन्नाथपुरीच्या लागीं स्थान दिता, तो म्हणजे भुवनेश्वर. थंयसर भुवनेश्वरार जेन्ना पावता चैतन्य महाप्रभू तर ते स्नान करपाक नदीन वयता. आनी नित्यानंद प्रभूच्या हातीन तो दंडा दिता, चांगलो संन्यास दंडा आसता तो. आनी आपूण न्हाण येता म्हणटा. आनी नित्यानंद प्रभू मनांतल्यान चिंतता की चैतन्य महाप्रभू साक्षात भगवंत आसा म्हणटा. ताका ह्या दंडाची कितें आवश्यकता, इतलेंच न्हू. आनी आमी आसा सगळे वैष्णव म्हणटा. वैष्णव 3 दांडे घेवन भोंवता आनी चैतन्य महाप्रभू एक दांडो, एक दंडी. तर नित्यानंद प्रभू कितें करता, दांडो घेता आनी मोडटा तो. 3 कुडके करता. तर 3 कुडक्यांनी मोडून तो सकयल उडयता. तर आचार्य सरी आमचे टिका करता. तर संन्यास 4 तरेचे आसता. तर ते तुमकां डिटेल सांगिना. कुटीचक्क, बहुदिका, मागीर आसता परिव्रजक आचार्य आनी चवथो आसता तो परमहंस. तर हे 4 तरेचे स्तर आसता संन्यासी. पयलीं सुरवातीक, मागीर तेच्या फुडें मागीर परिव्रजकाचार्य म्हणजे तो भोंवत आसता. आनी परमहंस म्हणजे जे दिव्य आसता. आनी परमहंस संन्यासी आसता तांकां दांडो घेवपाची गरज आसना, कित्याक ते शुद्ध भक्त आसता. चैतन्य महाप्रभू म्हणटा सगळे परमहंस संन्यासी आहा तेंचे सुद्दां शिरोमणी आसा म्हणटा. ताका एक संन्यास दंड घेवपाची कित्याक आवश्यकता आसा. आनी दुसरें म्हणजे ते साक्षात भगवंत आसा, त्या खातीर तो मोडून उडयता आनी 3 दांडे करता. चैतन्य महाप्रभू जेन्ना न्हावन परत येता विचारता आपलो दांडो खंय काय संन्यास दंडा. तर नित्यानंद प्रभू म्हणटा तुका नाचपाची खूब संवय आनी तूं कीर्तन करता आनी कितें करता कळना. तूं कीर्तनान जेन्ना नाचलो तेन्ना तूं तेचेर पांय पडलो, तूं पडलो तेचेर आनी तुजो दांडो मोडलो म्हणटा. तर चैतन्य महाप्रभू कळटा की नित्यानंद प्रभून तो मोडला आनी मोडलाच न्हू, तो नदीन उडयता रद्द आनी व्हांवून वयता तो. तर तो दाखोवंक सोदतालो की तुका चैतन्य महाप्रभू तुका संन्यास दंड घेवपाची गरज ना. पूण चैतन्य महाप्रभू हें दाखोवंक सोदतालो कित्याक आपणी संन्यास आश्रम स्विकारला आनी संन्यासी कडेन दंड आसपाक ते सरी आवश्यकता. कित्याक संन्यासीच्या दांड्या वरसून कळटा की संन्यासी म्हणून. इवन आमचे हितून वयशी तेंचे वेशभूषा आनी हातीन दांडो पळोवन कळटा की कोण संन्यासी. नाल्यार ब्रह्मचारी संन्यासी तो व्हडलो फरक ना. तेंची धोती घालपाची पद्दत आसता वेगळी आसता की सकयल ती अशी
फाटल्यानसून काडिना सारखे लुंगी टायप आसता आनी दुसरें म्हणजे तेंच्या हातीन आसता तो दांडो आसता, तेचे वरसून आमकां कळोंक शकता की संन्यासी. पूण तरी मनांतल्यान चैतन्य महाप्रभू खूब खुश जाता, कित्याक नित्यानंद प्रभून तो दांडो मोडला म्हणून. तर तेका दंडभंग नदी सर्या म्हणटा त्या जाग्यार जी लिला जाल्ली. आनी तेच्या फुडें ते वचपाक लागता आनी भुवनेश्वरसून ते जगन्नाथपुरी कडेन वचपाक लागता थंयसर. आनी अशें म्हणटा की चैतन्य महाप्रभू जेन्ना जगन्नाथपुरी लागीं पावले न्हू तेन्ना ते चलनासले, सारके धांवताले, पिशा भाशेन धांवपाक लागले सारके. आनी जगन्नाथ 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 जग्गा जग्गा आनी फुडें फुडें ते जगन्नाथ तेचे तोंडांतसून नांव सुद्दां येनासलें, ते जग्गा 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 करताले. म्हणजे म्हणपाक सुद्दां जायनासलें जगन्नाथ, आख्खें नांव सुद्दां म्हणपाक जायना, इतले प्रेमान धांवपाक लागले. आनी तेणी जेन्ना चक्र पळयलें, जगन्नाथपुरीच्या देवळाचे वयर पयसून चक्र दिसता जे तेंच्या शिखरार आसता, ते वयर आसता, ते जेन्ना चक्र पळयलें ते बेशूद जाता आनी थंयच पडटा. आनी तांकां मागीर शुद्ध अशी तेंची भाव जाता की फक्त चक्र पळोवना की तेंचे स्वास चलना, तेंची कांयच म्हणजे प्राण आसा काय ना ते लोकांक डावट लागता, कांयच कळना. तर थंयसले थोडे सैनीक आसता ते वयता आनी जगन्नाथपुरीचे जे मेन पुजारी आसता, हेड पुजारी आसता, तेचे कडेन व्हरोन ते दाखयता थंय. तर हे आसता सार्वभौम भट्टाचार्य. सो सार्वभौम भट्टाचार्य पळयता की एक तरुण 24 वर्सां संन्यासी येयला, इतलो सुंदर आहा तो दिसपाक, म्हणल्यार त्याच्या शरिरान प्राण आसा काय ना कांयच कळना, कित्याक तेणी चेतना जी आसता सारकी बंद केल्ली देवाचे, म्हणजे जगन्नाथ चिंतून कांयच प्राण आहा काय ना तें कळनासलें. म्हटल्यार हेका खबर आसलें, तो शास्त्र वाचपाक लागता की हे जे लक्षण हो संन्यासी दाखयता हे कसलें लक्षण काय म्हणून. आनी तेका कळटा हे प्रेमाचें लक्षण म्हणून. तो मागीर कापूस घेता आनी कापूस तेच्या नाका फुडें मातसो थेयता. तर कापूस जेन्ना नाका फुडें थेयता तर कापूस मातसो हालता. तर तेका कळटा की हो मरोंक ना, जितो आसा म्हणून. तो म्हणटा आपल्या घरा व्हरोन तेका थंय आनी तेची बरी तरेन तो सेवा करता. आनी जेन्ना चैतन्य महाप्रभू शुद्धीन येता तर सार्वभौम भट्टाचार्याचो बायलेचो भाव आसता, तो आसता गोपीनाथ आचार्य, म्हणजे मेवणो म्हणटा आमी तेका. तर तो गोपीनाथ आचार्याक खबर आसता चैतन्य महाप्रभू कोण तो देव म्हणून ताका खबर आसता. तो धांवून येता जेन्ना कळटा की सार्वभौम भट्टाचार्याच्या घरान चैतन्य महाप्रभू आसा. तो धांवून येता म्हणटा आनी आमी धन्य जाले म्हणटा की चैतन्य महाप्रभू आमचे कडेन येयलो आनी तेणी निर्णय केला की आतां जगन्नाथपुरी रावतलो म्हणून. तो आमी व्हडले भाग्यशाली म्हणटा. पूण सार्वभौम भट्टाचार्य म्हणटा हो तर एक तरुण संन्यासी आसा म्हणटा, हेका तुमी इतले कित्याक भाव दिता काय म्हणटा. तो गोपीनाथ आचार्य म्हणटा तुका तरुण संन्यासी दिसता तो साक्षात देव म्हणटा, साक्षात भगवंत आसा म्हणटा. तर सार्वभौम भट्टाचार्य कितें सादारण कोण नासता, तो सारको तो बृहस्पतीचो अवतार. तर आमी चिंतूं शकता बृहस्पती देवांचे गुरू. तर सार्वभौम भट्टाचार्य आसलो इतलो विद्वान आसलो, तो म्हणटा आपणे सगळे वेद वाचला म्हणटा आनी वेदान खंय बरयल्लें आसा काय म्हणटा की कलियुगा खातीर देव येतलो. देव आसा तो त्रियुगी म्हणटा. त्रियुगी म्हणजे 3 युगान अवतार घेता. तर ह्या कलियुगान अवतार घेतला म्हणून खंय बरयल्लें आहा. आनी गोपीनाथ आचार्य तेका सगळे शास्त्रांचे कोटेशन सगळे श्लोक सांगता आनी पळय म्हणटा कलियुगान जे अवतार घेता तो छिन्न छिन्न म्हणजे लिपलेलो अवतार आसा म्हणटा. तो देव येता म्हटल्यार दाखयना म्हणटा. त्याच्या फुडें जे आमी विष्णू सहस्त्रनाम भीष्म पितामहान सांगला तितून सुद्दां चैतन्य महाप्रभूचे बद्दल उल्लेख आसा की जशें चैतन्य महाप्रभू येतलो आपले पार्शदाक घेवन येतलो, नाचतलो, यज्ञ संकीर्तन करतलो म्हणून, नांव देवाचें नांव घेतलो म्हणून. तर सगळे तेंचे विवाद म्हणजे उलोवप जाता थंयसर. तरी सार्वभौम भट्टाचार्य म्हणटा तो एक संन्यासी आसा आनी हांव म्हाजें कर्तव्य की ताका शिकोवपाचें. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना शुद्धीन येता तेका विचारता तुवें संन्यास घेतला इतले कमी वयाचेर, खंयचे संप्रदायान संन्यास घेतला. तर तेन्ना सरिया आदी शंकराचार्याची संप्रदाय आसली ती प्रमुख आसली, त्या खातीर केशव भारती कडल्यान चैतन्य महाप्रभून संन्यास घेतलेलो. कित्याक तेन्ना तांकां लोक खूब मान दिताले, म्हटल्यार तेंचे हितून सरिया स्तर आशिल्ले. तर तो विचार तूं खंयचे हितून कोणा कडल्यान संन्यास घेतला. तर कळटा केशव भारती कडल्यान संन्यास घेतला. तो म्हणटा भारती जी संप्रदाय आसा भारती तो आहा तो म्हणटा कमी हेचो म्हणटा, तुका म्हणटा आपूण सरस्वती सारस्वत हितून तुका आपूण दिक्षा दिता म्हणटा, परत दिक्षा दिता म्हणटा. तो उच्च कुळ आसा म्हणटा, उच्च संन्यास म्हणटा. आनी तेन्ना लोक तुका सगळे मानतले. पूण तेन्ना गोपीनाथ आचार्य सारको रागार जाता. तूं म्हणटा ताका उच्च आनी निचे अशें कित्याक उलयता काय म्हणटा. ते साक्षात भगवंत, ताका संन्यासाची सरी गरज ना. पूण देवांचे म्हणजे लोकांचो उद्धार करपा खातीर तेणी संन्यास आश्रम स्विकार केला म्हणटा. पूण तरी सार्वभौम भट्टाचार्य आसता तो एक बापाच्या भावनेन आसता. तो म्हणटा हो आपल्या चल्या सारको आसा म्हणटा. जर आपूण हाका सारको शिकयना, वेदांत शिकयना जाल्यार तेचें कितें जातलें काय म्हणटा. आनी तो आपली जी इंद्रिय आहा कशी काबू करूं शकतलो ते खातीर तो चैतन्य महाप्रभू तो आपूण सद्दां शिकयतलो असो निर्णय करता. तर फाल्यांसून आमी पळोवया की चैतन्य महाप्रभू कसो कितें शिकयता
आनी चैतन्य महाप्रभू कसो सर्व भट्टाचार्याचो उद्धार करता. तर आयज ऑलरेडी 8:30 जाल्लेली आसा. तर हांगा रावता. तर कोणाचो कितें प्रश्न आसा जाल्यार विचारूं शकता.